नमस्कार. आयज जो इन्सिडंट घडलेलो आसा आमच्या पेडण्यान पत्रकाराचेर कितें हें केल्लें म्हणून एटेक, पूण तो खऱ्यांनीच तें घडोवंक ना. कित्याक आयज सकाळीं फुडें प्रोग्राम आहलो तेन्ना 9:30 स्पेशल चायल्ड, तेन्ना त्या 9:30 तो प्रोग्राम करून मागीर हांव त्या टायमार तो थंयसर पत्रकार नासलो. मागीर तो वचोन सेकेंड खंय प्रोग्राम आहलो थंयसर रावलो. तेन्ना त्या प्रोग्रामाक हांव गेलो तेन्ना तेणी सहज म्हाका तो प्रश्न केलो, पूण प्रश्न केलो पूण त्या टायमार तो इन्सिडंट घडलो. पूण तशें म्हाजें हें नासलें कितें पत्रकारांक दुखोवपाचें, कित्याक आतां इतलीं वर्सां जालीं आमच्या पेडण्यान 2.5 वर्सां हांव काम करता, जाल्यार केन्नाच हांवें लोकशाहीचो हो केन्नाच दबाव करूंक ना आनी हांवें केन्नाच पत्रकारांक खंयच्याच आमच्या पत्रकारांक आमच्या हांव सारकें भावा भाशेन तांकां मानलेलें आसा. 2.5 वर्सां जालीं हांगासर हांव काम करता, जाल्यार तांकां हांवें सदांच बरें हितून, कित्याक म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान पत्रकार आहा तशें आमच्या गोंयान केन्ना दिसता, कित्याक सगळ्यांक आमचे सदांच पेडणेकारां सगळ्या फर्स्ट पेजीचेर आमचे आसताले आनी सदांच आमचे न्यूज आसताले. हेज्या फुडें ही घटना अशी घडची ना, कित्याक हांव सगळ्या आमच्या पत्रकारांकूच घेवन हेज्या फुडें वयतलो आनी सगळेच म्हाजे पत्रकार म्हाजे भाव आसतले आनी कोणाकूच अशें कितें दुखोवपाची म्हाजी इच्छा नासली आनी ती हेज्या फुडें आसची ना, इतलेंच सांगून दोन उतरां सोदता. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.